पास्कांचे पांचवे सातोळे सोमवार धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप। सिरिया आणि सिलिसिया थावन पावलू देर्बेक आणि उपरांत लिस्त्राक गेलो। थंय तिमोत नावाचो एक शीस आसलो। तांची आवय बावार्थांक वेंग मारलेली जुदे बायल आसली, पूण ताचो बापूय ग्रीक। लिस्त्रेंत आणि इकिनोमियेंत भावार्थी भाव भयण ताचे बरी उलयताली। पावलून तांकां आपले बरोबर व्हरूंक येवजिले। तुय जियेतल्या जुदेवा परस ताणें तांची सुनोद केली, कित्याक ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसली। शारार शार भोंवतना जेरुजलेक धर्मदूतांनी आनी जाणट्यांनी थराव घेतलेले। तांची खबर तांणी तांकां दिली आनी ते पाळूंक जाय म्हूण सांगले। हे भाशेन पवित्र सभा अदीक आनी अदीक भावार्थान मजबूत जाल्यो आनी दिसान दीस तांची संख्या वाडत गेली। देवाचें उतर आजयेंत परगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवारले, देखून ते फ्रिजिया आनी गालासिया प्रांतांत भोंवले। मिसियेचे शिमेर पावले तेन्ना ती उबारून भितियेंत वचून ताणें चिंतले, पूण जेजूच्या आत्म्यान अशें करूंक तांकां मना दिली। म्हणटोच मिसियेंतल्यान भोंवून ते त्रोआसाक गेले आनी एके रातीन पावलून एक दर्शन मेळ्ळें। मासेदोनिया एक मनीस थंय उबो आसलो तांकां दिश्टी पडलो। तो ताचे लागीं अशें म्हणटालो, मासेदोनियेक येवन आमकां आदार दी। हें दर्शन पळोवन उपरांत रोकडोच मासेदोनियेक वचून आमी बंदोबस्त केलो, कारण तांकां शुभवर्तमान परगटूंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां तावें जालें। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। आमचो जबाब जातलो, सगळे प्रितूम सर्वेस्पराक ताळयो पेटात आनंदान। जबाब, सगळे प्रितूम सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान। सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सद्गीता गावून भितर सरात, संतोषात येयात देवा मुखार। जबाब, सगळे प्रितूम सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान। सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार। विश्वासान या तर ताचे मुखार, आमा समेस्तांक तो घेवन रावता। जबाब, सगळे प्रितूम सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान। तो गवळी आमी ताच्यो शेळ्यो, मोयपासान चोरून सांबाळलेल्यो। ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक ताची परजा। जबाब, सगळे प्रितूम सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान। आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणांक उरतो। ताच्या उतराचेर विश्वास आमचो, पिडकेचे पिडकेंत तो विश्वासी। जबाब, सगळे प्रितूम सर्वेस्पराक ताळयो पेट आनंदान। उद्गार, सर्वेस्पराक जोय जोय। क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्यान म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूंचेर जावं दी तुमचें ओत्रें। तुय सर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्या हाताक बसलेलो आसा, सर्वेस्पराक जोय। जुवा प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिशांक म्हणलें, संवसार तुमकां जळता जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जळला म्हूण जाणा जायात। तुमी संवसाराचे न्हय आनी हांवें तुमकां संवसारांतले विचून काडले, देखून संवसार तुमकां जळता। चाकोर आपल्या दोनिया परस वट न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण उगडास दवरात। तांणी म्हाका दुमाळो दिलो जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली। तांणी म्हजें उतर सांबाळलां जाल्यार तुमचेंय सांबाळतली।
पूण हें सगळें म्हजे पासत ती तुमकां करतली, कित्याक जाणें म्हाका पाठयलां ताका ती वळखो नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्तांव.